खबर सांगोंक फुडें सरला देवाच्या मोगाचो आनी बागेवंत मनशाची 1180 वर्सां जल्मलो तिसरोय न्हय पूण सान फ्रांसीस असिसीचो गिरेस्त घोराब्यान जल्मलो बाय वेपाराचो धंदो करतालो गिरेस्तकायेन तो बुडलोलो पूण देवाच्या मोगान पडलो गिरेस्त घोराब्यान जल्मलो बाय वेपाराचो धंदो करतालो गिरेस्तकायेन तो बुडलोलो पूण देवाच्या मोगान पडलो आवयन बायबल ताका दिलो तो वाचून मोग ताचो आनीक वाडलो एका दिसा कोडकाराची पावोन चल्लो जेचो रुपका दिसून घेतलो ताचो उमो बरे कपडे गोरिबांक वांटा त्या वेळार बापूय घरान नासता Olto kus papura galsata goळ्या जमली घालून मार मारता बरे कपडे गोरिबांक वांटा त्या वेळार बापूय घरान नासता olto kus papura galsata goळ्या जमली घालून मार मारता गिरेस्तकायेक तो फाट कोत्ता दुर्बलकायेक पळयतो आनी एक वोडटा मागोन कोडकाराचें तो पोट भरता जेजूच सोताळो दामास्काक आयकोंक येता मोडलें घर बांदूंक निरोप दिता शिवोत तो मानचिव पोरगोटा जेजूच्या गायांनी वांटो घेता नातालाचो जीव गोठो कोता मोडलें घर बांदूंक निरोप दिता शिवोत तो मानचिव पोरगोटा जेजूच्या गायांनी वांटो घेता नातालाचो जीव गोठो कोता 42 वर्सांचेर रोंतलो मरून 2 वर्सां सांत पूण पास जालो आमच्या पाकसायबंदाचें नांव घेतलां शिवोत तो मानचिव उदाहरण दिलां 42 वर्सांचेर रोंतलो मरून 2 वर्सां सांत पूण पास जालो आमच्या पाकसायबंदाचें नांव घेतलां शिवोत तो मानचिव उदाहरण दिलां